हांव सिद्धेश बांदेकर आगोंदा. तुम्ही पळोवंक शकता हे सगळे आयज लोक एकठांय जाला आगोंदेचे आमचे पारया म्हणटा थंय. आयज सकाळी आमी एक पाडूक धरले तेका किडे पडलेले पांयांक आनी आमी वेटनरी ऑफिसर जो नंबर आसा तेजेर ट्राय केलो. सकाळी सांज एक 4-5 आमचे सगळे भुरग्यांनी हे भावांनी ट्राय केलो, तो फोन लागना. म्हणून जबरदस्ती आमकां गुगलाक ओपन करून असिस्टंट डायरेक्टरची मॅडम अनस्तसिया कितें मॅडम आपले नांव हय तुका हांव थँक्यू म्हणटा, देव बरो करूं. तुवें एक फोनाचेर म्हाजो कॉल अटेंड केलो आनी फोन करून तुवें जो एरियाचो जो दोतोर आनी ते आसा तेमी येवन ताका मेडिकेशन दिवन ते किडे पडलेले पांयांक ते हें बी करून बँडेज करून ही गाडी पळय आयज आमी तांकां व्हरपाक येयल्या. तुमी पळोवंक शकता ती फाटल्यानची गोरवां आहा ताका आमी आतां व्हरोन थंय गौशालान हें करपाक हें केलां. सो हांव मागतां सीएम सर प्लस आमचो गांवचो आमदार मातशें तुमी हे काना मनार घेवचें. हांव सदांच हे 4थी ते 5वी मिडिया जाली सदां गोरवांक लागून उलो मारता की एक गौशाला आमकां काणकोणाक तुमी बरी एक मोठे संख्येन करून दिवची. जे चलयता संस्था एटलिस्ट तांकां तरी आपोवन तांकां विचारा कितें डिफिकल्टी जागा म्हणून तांकां हेल्प करा. आनी मातशी ही जी रस्त्यार जी गोरवां आसा तांकां काडपाक मातशी रिक्वेस्ट तुमकां करता. एक गौशाला जावची बरी काणकोणान अशें मागता हांव. सारकें मरे? सारकें सारकें. सो जे एरियान लोकॅलिटी जे हे तुमी दोतोर आनी कोण केल्ले आहा तेंचे कडेन मागता तशें वेटनरी ऑफिसरान लास्ट टायम सांगलेलें की तुमचो मोबायल सदां मातसो ऑन दवरा म्हणून. तुमचे कडेन जायना जाल्यार एटलिस्ट एक हेल्पलायन नंबर दवरा. कित्याक आमी सगळे कडेन गांवांक येपय अशें जाता कोण किडे पडटा कोण मरता आमी फोन करता पूण फोन लागना म्हणटा आमी खंय वचपाचें. पूण आयज म्हाका असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ दीस एनिमल हजबंड्री ते मॅडमीक थँक्यू म्हणटा हांव. तशें तुमी सरकार कडेन मागता की मातशें तत्काल तुमी मनार घेया. आमी परत परत कितले लोक मरता म्हळ्यार तुमी रावतले. ती गोरवां मरता लोकांचे जीव वयता. मागता सरकारा कडेन मातशें की हेचेर तुमी काना मनार घेवन हेचे जागे तुमी जे कोमोल जातीचे आनी हेचे तेचे खंय आसा जावं लोकां कडेन मागता ह्यो गौशाला म्हणटा ती सगळे गांवांत गोंयभर जावची ना आगोंदात न्हू काणकोणांत न्हू सगळे कडेन जावची. तेन्ना ह्यो गोरवां वचोन ती एक गौशाल्यान खंय शेल्टर मेळटलें. आतां पावस येवपाचो आहा ती पावसान भिजोन तांकां कितें कात्रे पडलेले आतां किडे पडटा. कशें रावता ती आमच्यान ती पळोवंक जायना. हांगा लोकांचे जीव वयता. सगळे गांव एक गांवच्या आमच्या गोंयच्या लोकांक उलो मारता की तुमी मुखार सरून हे असले जागे बी कोणाक भायल्यांक बिल्याक विकता पळय ते एक गौशाल्याक दिवचे ते लोकांक दिवचे. हे आमचे जी गोरवां आहा ते रस्त्यार पडला पळय तुमी मुखार येवन तांकां दिवचे अशें मागता हांव सरकारा कडेन. तशेंच आमचे एक काणकोणा एक भुरगो आमकां सदांच म्हाका ताका तेजे हेजेर हांव मुखार सरलेलो कित्याक केन्ना फोन केलो बाबा अशें जाला तो भुरगो एनी टायम पळयनासतना डायरेक्ट येतालो पूण तो भुरगो आयज तोय पावना. म्हाका खबर ना खंयच्यान ह्या वेटिनराचें कितें पडला प्रेशर पडला कितें तेंय तुमी इन्क्वायरी करा. हांव मागता गांवच्या आमदारा कडेन तुमी मातशें काना मनार घेवचें. परत परत आमी मिडिया मारता तुमी आयकता सोडून दिता फकाणां जाल्या लोकांचे जीव वचोंक लागल्या तीं मरोंक लागल्या. तशें सीएम सरा कडेन सरकारा कडेन मागता जे गौशाला चलयता तांकां हाडून ते संस्था बसोवन मिटींग घेवन हेचेर तत्काल मातसो कितें उपाय काडचो. जय श्रीराम. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.